Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. उतर तुझे सोम्या देवा मोजा बेटा प्रकाश मोजा दिसपट्या जीवना Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कस शुभवर्तमान अवस्वर 14:29 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 6 verses 14 to 29. हेरोद आणि जेजू. इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोद्राच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटाले स्नान जातार जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखून सहसर्यां करच्यो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. हे थोडे तो एलिया म्हणटाले आनी थोडे तो एक प्रवादी आदल्या काळाच्या प्रवाद्यां बरी एकलो म्हणटाले. पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापलो जुवांव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटलो. स्नान जाता जुवांवचें मरण. हेरोदिनस जण दाण्ण जुवांक धरयल्लो आनी कैदी करून ताका बंदन घाल्लो. आपल्या बाबा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो. पूण तुज्या बाबाच्या बायलेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांक ताका सांगिल्लें. देखून हेरोदियास जुवांवचे द्वेश दवरनाशिल्ली आनी ताका जिवीशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना. कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हणून वळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका आपाय घडना अशें राखतलो. सबार फावटी जुवांवची उतरां आयकल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें. तरी पळोवन ताका तो खुशेन आयकतलो. क्रमेन हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गलिल्यांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणासलांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. तो रायन ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्द वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्या चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपले आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जाता जुवांवचें शीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एका तापकांत स्नान जाता जुवांवचें शीस दी जाय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो. पूण आपणें गेल्ल्या सोपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां उजेर दाक्षिणेक पडून तिका दिल्लें उतार मोडूंक ताणें खुशी वेली ना. देखून तक्षणच ताणें एका पाऱ्यागाराक जुवांवचें शीस हाडी जाय म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचें शीस कापलें आनी तें एका तापकांत घालून चलयेक हाण दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांवचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्त
दिसता जेजू थंय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, फाटल्या दिसांनी जाल्ली थोडी घडितां तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. गाझियाबाद म्हणल्यार त्या गांवांत तिगी भयण्यो, एकल्याची प्राय 12 आनी एकल्याची प्राय 14 आनी व्हडल्याची प्राय 16. ह्यो तिगी भयणी मोबायलांत एका गेमांत, ह्या गेमाक ती कितें जाल्ली, गुलाम जाल्ली. मोबायलांत तो गेम खेळून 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 ती संवय जाल्ली तांकां. आवय बापायन ताका सांगलें ते मोबायल वापरचें सोडा, तो गेम खेळचो सोडा, तो खेळनाका तुमकां म्हणून जायते फावटी तांकां सांगल्या उपरांत तांणी तो रावोंक ना, बंद करूंक ना. आनी उपरांत आवय बापायन तांकां जोर केल्ल्या वेळार आवय बापायक तरी आमी सांगता ताचे उतार आयकनासतना रावता, पूण खेळनासतना आमकां रावोंक जायना म्हणून तांणी कितें केलें जाणान कितें तुमी, तिगी भयणी 9 माळयेर तावन उठतात आनी जीवघात करून घेतात. ते गायनी जीवघात करून घेतलो. हें जाल्लें घडीत. आनी आदल्या हप्त्यान जाल्लें घडीत तुमी जाणात कासरगोडान बापोय बायल्या गांवांत आसलो, पुणून तो ड्रग्सांत ताका एडिक्ट जाल्लो, ड्रग्साचो गुलाम जाल्लो. आनी गांवांत आयिल्ल्या उपरांत खंयच्या गॅस्तेच्या त्या वेव्हारांत आपल्या भावजे कडेन ताजें झगडें जाताना ताका मारूंक म्हणून येता व्हडली कोयती कांयन, पूण ताची धूव आड येता. मारुल्लो मार ताच्या दुवेक पडोवन धूव खलास. तशें आनी एक भाव ताका पंचायत इलेक्शनाक रावोंक जाय म्हणून ल्हानपणाच्या ताच्या भुरग्याक जीवशी मारता. पळय न्ही संवसारांत कितें सगळें जावन आसा. हें जावंक कारण कितें, हें जावंक कारण कितें? एकच कारण म्हणयत, मनीस देवाक वळखना. देखून हांवें तें कंतार केल्लें, वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक, समजना तो आपल्या देव. वळखाना मनीस आपल्या पेल्या, समजना तो आपल्या देव. खंय गेला मो खंय गेला देव, खंयसर पावलाय तो, खंय गेला मो खंय गेला देव, खंयसर पावला संवसारान कोठे पो, खंयसर पावला आमचे मनशापूण, खंय थावन आयला संवसारार कोठे पो, खंयसर पावला आमचे. आज आमचे मुखार देव दोगांक दवरून कुशी व्हरता. आनी दोगी राय पयल्या पत्रांत आमी वाचतले, हांव दावीद राया विशयांत, शुभ वर्तमान्यांत आमी वाचतले, हांव हेरोद राया विशयांत. आनी दावीद राया विशयांत आमी वाचतना आमकां कळटलें तो कोणाच्या पक्षांत आसलो, आनी हेरोद रायाक आमी आयकतना कळटलें तो कोणाच्या पक्षांत आसलो. तेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां ही शिकोवन आयकोन सारकें कळटलें आमी कोणाच्या पक्षांत आसूंक जाय, आमी कोणाचें आयकोंक जाय, आमी कोणाक मानूंक जाय. सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 40 आनी 4 वळी 1 ते 15 आयकल्यार सिराक चॅप्टर 44 वर्स 1 to 15 ती वयर कितें बरयलां? इस्रायलाच्या पुर्वजांची वाखणणी. ताजे वयर कितें बरयलां? इतिहासांत देवाची महिमा. सगळो इतिहास आसा आमच्या मुखार. इतिहास म्हळ्यार हिस्ट्री, चरित्र आसा. आनी सगळ्या इतिहासांत चरित्रेंत कोणें देवाक महिमा दिली तांची नांवां बरोवन गेल्यात, तांची नांवां अमर उरल्यांत.
मात न्ही तांकां कितें बसयल्लें देवान संवसारांत आसतना तांकां मेळ्ळां आनी संवसार सांडिल्ल्या उपरांत देवान तें फावो केलें. गडी ऐका कितें बरयलां मुखार. आता आमी नवादीक मनशांची आपापल्या काळार जियेल्ल्या आमच्या पुर्वजांची वाखाणणी करूया. तांची आमी वाखाणणी करुया. आमच्या पुर्वजांची आमी वाखाणणी करुया. नवादीक मनशांची वाखाणणी करया. आतां नवादीक म्हळ्यार कितें. नांव जोडलेल्यांची वय मू. पूण पवित्र पुस्तकांत कसं जालें नांव जोडलेल्यांची. संवसारी रितीन नांव जोडलेल्यांची आसा की वाखाणणी आसा की. संवसारी रितीन तुमी थंय मागीर फाटीं येया. ताजे उपरांत तुमी वाचा 13 वसपर्यंत 16व्या वळींत वयर कोणा विशयांत वाखाणणी. हेनोक, ताजे उपरांत 17वी वळ वयर कोणाची वाखाणणी. नोये, आनी 19वी वळ कोणाची वाखाणणी. अब्राहम, ताजे उपरांत 22 वयर कोणाक. इजाक आनी जाकोब, आनी 40 आनी 25 वसपर्यंत कोण. मोइजे, ते पुराय बरयल्लें तें पुरो वाचून वच. ताजे उपरांत कोण. आरोन, ताजे उपरांत फिनेहास, जोशुआ, कालेब. पळया न्ही कोणाची नांवां आमार उरल्यान. खंयसर आदांचें नांव ना. एवेचें नांव विना. मात्र न्ही कोणाचें कायनाचें नांव ना. आनी कायना उपरांत असल्यांचें नांव ना. सुरू नांव आसा हेनोकाचें. आनी हेनोका विशयान कितें बरयलें एक ती ओळ मात वाचून काड. हेनोक सर्वेस्पराक मानवालो. कोणाक मानवालो. देखून दोडोल आमी गायलें. देवाक मानवाल्यार मेळटेली शांती. जेजूक वळखाल्यार वळटेली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटेली शांती. जेजूक वळखाल्यार. तो देवाक मानवालो देखून कितें जालें. आनी सर्वेस्परान ताका वयर व्हेलो. देवाक मानवाल्ल्यांक देव वयर व्हरता. मनशाक मानवाल्ल्यांक मनीसपणांत घालता. पळय मनशाक मानवाल्ल्यांक कशें बँडा वाजपार व्हरतात. पुरुशां वार व्हरतात वय मू. आनी कशें अबा पेटेन जागो तिकात ताकात न्हिदोंक जागो ना. ताजे उपरांत पुलां बाबा रास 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 रास. ती पुलां ओट्टू केले एक लोट जाता. देवाक मानवाल्ल्याक देवान कितें केलो. सर्वेस्परान ताका वयर व्हेलो. सर्वेस्परान ताका वयर व्हेलो. सर पिळग्यांक तो प्राचिताचे एक आदर्श. आनी वयर गेल्लो जाता हेरांक आदर्श. कोण जाता आदर्श. देखून वयर गेल्ले जावन आसा तुका आनी म्हाका आमकां आदर्श न्ही. सकलापणान गेल्ले. देखून तो असली महिमा नावार्थीक मनशांची महिमा विशयांत कित्याक ते नावार्थीक. आतां एका फाटीं वचूं 40 आनी 4. सर्वेस्परान भरपूर महिमा वांटून दिल्या आनी पुरातन काळांत ताणें आपली वडवीक दाखयल्या. ताजी महिमा ताणें वांटून दिल्यांत. ह्या सर्वांक निमिसून काडलेल्या थोडीं नांवां आमी आयकली. मुखार आसात जायती नांवां. सर्वेस्परान ताजी महिमा आमकां वांटून दिल्या आनी पुरातन काळांत ताणें आपली वडवीक दाखयल्या. वडवीक दाखयल्ल्या वरवीं. आपणाची वडवीक तांकां दाखयल्ल्या वरवीं. जेन्ना तूं देवाची वडवीक जाणा जाताय तुकाच तूं ल्हान करूंक शकताय. परच्या हप्त्यांत आमी आयकलां न्ही कोरिंथकारां वयल्या पयल्या पत्रांत 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 सान पौल कितें म्हणटा कोरिंथकारांक बरोवन. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक. भाव भयणीनो देवाची उतर आयकतना मनशांची वडवीक न्ही देवाची वडवीक कितली तूं वळखताय जाणा जाताय तितलो तुवें ल्हान जावंक आसा. जुवां संवंजेला 3:30 जुवां बाबतीस वडोल जुवां बाबतीस विशयान तुमी आयकलें न्ही. ताजी जिवीत कशें आसलें खंयसर रावल्लो कितें करनासलो कित्याक ताका पवित्रत्वान भरलो आनी कसो तो देवाची सरस्वतीची वाट तयार करनासलो. ताजे विशयान कितें बरयलां जॉन 3:30. तो वडत वडत वसा जंय. वळ्या नेंगी आईला वाट तयार करून जेजूची म्हणटा तो कितें म्हणटा. तो वडत वडत वसा जंय. जेजू वडत वडत वसा जे. हांव ल्हान ल्हान जायते जंय. देखून सरस्वतीची वडवीक उलयचे तुवें आनी हांवें. वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. पोरण्या तेस्तामेंतांत वडवीक उलयल्ली कोणाची वडवीक उलयल्ली सरस्वतीची तांणी वडवीक उलयल्ली. देखून देवान कितें म्हळें ताजी महिमा दाखयल्यान मात्र न्ही. सर्वेस्परान भरपूर महिमा वांटून दिल्या आनी पुरातन काळांत ताणें आपली वडवीक दाखयल्या. ह्या दोळ्यांत हांव ताची वडवीक तो दाखोवनूच आसा जाल्यार मनीस कितें म्हणटा कुड्डो जाला.
देवाचे उतर वाचता वाचताना आमकां चड आनी चड देवाची वळख जायची, ताची वडवीक कितली म्हणल्यार आमकां कळा जाय. गोड गोड उतरांनी वड वड ताळ्यांनी सोम्याक ना वाडटा, गीतांनी सुमधुर गायनी सोम्याक हांव वाकंता. गोड गोड उतरांनी वड वड ताळ्यांनी म्याक हांव ना वाडटा, नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनी सोम्याक हांव वाट. वडवीक ताची गायता उपकारां वाटयता, वडवीक ताची गायता उपकारां वाटयता. अर्गां भेटून सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता, अर्गां भेटून सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. गोड गोड उतरांनी वड वड ताळ्यांनी सोम्याक हांव ना वाडटा, नव्या नव्या गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव. ते भाव भयणीन जितली तूं ताजी वडवीक वाखाणताय या वडवीक उसारताय तितली महिमा तो तुका दाखयता. देखून सरस्वती वडवीक गाया, सरस्वती वडवीक उलया. वडवीक उलोवंक सोदता तो हय हरियकांत हरियकांत. हें काम सोम्याचें, हें दिलां सोम्यान, हें केलां सोम्यान. हाका कारण तो न्ही तूं या हांव आमी. आज आमकां एकवट आयलां कोणे? ताणें न्ही आनी कोणे? आज आमकां भलायकी दिल्या कोणे? आज आमकां आदार आशिर्वाद दिला कोणे? खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांघरूंक सगळें दिलां कोणे? पुरो पडचें ना आमकां ताजी वडवीक उलोवन. ताका कितें जाता? थोड्यांनी रायत जावन अधिकार चलयलो आनी आपले पदवेवरी ते नवाधीक झाले. हेर थोडे बुदवंत सलहेदार जावन आसले आनी प्रवाद करून उलयतले. ताजी वडवीक उलयतना आमकां आमी ताजे मुखार खालतें करतना पळया न्ही, थोड्यांक तो राय जावन दिसता, थोड्यांक तो प्रवादी जावन दिसता. आज तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक आनी की थोड्यांक भक्ता जाल्यार विसरून काडूंक ना. कित्याक भक्ता जाल्यार ऐका कोणाक तो विसता रायज जावंक? दाविदाक कित्याक विसलो ताणें? मागीर तुमकां कळटलें आयच्या पयले वचपान. प्रवाद्यांक कित्याक विसलें ताणें? देखून कोण आपणाक कालतो करता आनी संपूर्ण तरान समर्पीत जाता सरस्पराक ताची महिमा वाखाणूक, ताका तो प्रवादी जावन विसता. हेर थोड्यांनी आपले सलहेन लोकांच्या मनोभावा विशीं आपणाक असलेले वळखीन आनी आपले शिकवणेच्या झनवायबरीत उतरांनी लोकांक मार्गदर्शन दिलें. पळय चरित्रेन जालां. लोकांक मार्गदर्शन दिवच्या खातीर न्यायकर्त्यांक ताणें विसले, प्रवाद्यांक ताणें विसले. तांची नांवां आसात वडल तुमी पळयलें. सामुएलाक ताणें विसलो, आनी ताजे उपरांत जायत्या प्रवाद्यांक, इसायाक ताणें विसलो, जेरेमियाक ताणें विसलो, एजेकियेलाक ताणें विसलो आनी जायते प्रवादी मुखार तुमी जाणात. आनी हेर थोड्यांनी मधुर गितां घडलीं आनी खावाना बरयलीं. हेर थोड्यां मधुर गितां कोणें बरयल्यान? किर्तनाचो बुकूच आसा 150 किर्तनां कोणें बरयल्लीं? मुनियो बुकूच आसा कोणें बरयल्ली? सिराकाचो बुकूच आसा कोणें बरयल्ली? देवाक वळखल्ल्यांनी बरयल्ली. देवान कोणाक जाणवायन बरयलें तांणी बरयल्ली. उपदेशक कोणें बरयलो? कोणें ह्या गितांतलें गीत बरयल्लें कोणें? संवसारी मनशान न्ही, देवाक वळखल्ल्यांनी तांणी गितां बरयलीं आनी कितें केलें? हेर थोड्यांनी मधुर गितां घडलीं आनी खावाना. गितां देखून तूं पळय न्ही. हें सकट तुमी आयकतना तुमचें तें एक इल्लें उर्बा येजे भाव भयण. दावीद नाचलो तर आमी कित्याक नाचोंक नजो? दाविदान गायलें तर आमी कित्याक गायन करूंक नजो? दाविदान किर्तनां बरयल्यार आमी कित्याक बरोवंक नजो? आनी कोणें सोलोमोनान मुन्यो जानवाय वांटली जाल्यार आमी कित्याक वांटूंक नजो? आनी वांटतना हें पळय किर्तनां गायतना तुज्या मना खातीर न्ही, तुज्या वडविकायक न्ही, तुकाच तें ल्हान करूंक आसा. ताणें वाडत वाडत वसाचें आनी हांवें जुवां बाबतीस्ता बरी. तेदा संवसारान तुका मान आसचो ना, पूण देवान धाडलेल्या प्रवाद्यां पैकी वर्तो प्रवादी कोण? जुवां बाबतीस्त जेजून सांगला न्ही. जाल्यार आपणाक कोण हांगासर कालतो करता तो सर्गींच्या राजांत ताजे प्रास. कित्याक आमी जुवां बाबतीस्ता बरी जायचे म्हणना, जुवां बाबतीस्ताक पळोवन आमी ताजे वरवीं कितें जायचें आनी ल्हान जायचें, कालतें जायचें, ल्हानां भुरग्यां बरी. आनी कितें केलें तांणी? हेर थोड्यांक ग्रेस्तकाय आनी पदवी आसली आनी आपल्या घरांनी ते शांतीन जियेले. देवाक वळखले. अब्रामाक आस्त आसलें की ना? ग्रेस्तकाय आसली की ना? इसाकाक, जाकोबाक, ताजे उपरांत जाकोबाच्या पुता जुजेक
जॉबाक ताका जॉब नासल्यार ताका आस्त आशिल्लें जॉबाक जॉब नासलो काम नासल्यार ताका कितें आसलें बाबा म्हळ्यार वडोल तुमी आयकलें ती आस्त तांच्या अहंकारा खातीर न्ही देवाक वळखल्ल्यांक देव आस्त दिता जाल्यार ग्रेसकाय दिता जाल्यार तांची सर्गीची ग्रेसकाय वाडोवन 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 त्या संवसारीक ग्रेसकाय तांणी हेरांक पावोवन पावोवन ही सर्गीची ग्रेसकाय वाडोवंक आतां तूं दान धर्म दितना दुबळ्या धाकट्यांक पावतना विधवींक पावतना अनाथांक पावतना जावं पुरो तुजी संवसारीक ग्रेसकाय तूं वांटून घेताय पूण तूं कितें जोडताय सर्गीची ग्रेसकाय जोडताय ह्या संवसारीक ग्रेसकायंत आमी त्या ग्रेस्त तरणाट्याक जेजून कितें म्हळें आमी वाचता ते लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 18 आनी वळू 22 की पळय इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें म्हळें तुवें खरी जय जाल्लें एक मात्र उणें आसा उणें आसा तुजें कितें आसा तें सगळें वीक तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. संवसारीक ग्रेसकाय तूं वीक संवसारीक ग्रेसकाय तूं दुर्बळ्यांक दी सरकार तुका दिर्वे आसतले जाकेवाक जेजून म्हणलें म्हणूंक ना पूण जाकेवाक सगळींचें दिर्वें जोडी जाल्यार ताणें कितें म्हळें पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुबळ्या वांटता कोणाक केन्ना केला तर 4 वांट्यांनी जेजून कितें म्हळें लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 की 10 ऐका जेजून ताका जेजून म्हळें ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या खंयचे भाच्या वेले ताका संवसारीक ग्रेस काय ताणें वांटून दिताना दुबळ्या धाकट्यांक ताची खंयची ग्रेस काय सडली वाडली आहा घेवन उडोली भावान तुमकां सत्राय दिल्या कितें ह्या संवसारीक ग्रेसकाचे गुलाम जायनाकात ती आसा जाल्यार ती देवान दिल्या जाल्यार दवरून घेवंक न्ही हेरांच्या गरजांत पाव देखून हांगा थोड्यांक ताणें ग्रेसकाय दिली पदवी आसली पदवी कशें अंकार दाखोवंक न्ही पदवी आसली पदवी आसल्यार कितें आतां देवाची पदवी देवान दिली पदवी कितें करूंक देवाच्या वाटा आनी तांकां चलोवंक आतां जेजून आपल्या शिजांक पदवी दिली वैगिनी माते वंजेला वर्स 28 आनी वळो 18 मॅथ्यू 28 and verse 18 जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून तिस पदवी ताणें शिसांक दिली अंकारी जाले कितें पदवी कोणा वयर पदवी कोणा वयर मार्क चॅप्टर 16 and verse 17 ऐका ही पदवी कोणा वयर मार्क 16-17 सत म्हणटल्यांक असले असरांची पदवी मेळटली कसली पदवी म्हजे नवी ते देवसार सोडयतले देवसाराचेर पदवी न्ही मनशांचेर म्हळ्यार पापाच्या ह्या कालतात दुबळ्या धाकट्यांचेर पदवी न्ही देवसाराचेर पदवी नव्या भासांनी उलयतले आनी सोरोप हातांत धरूंक विकाळ त्या जीवदाळींचेर पदवी सर्पाचेर इच्छूचेर पदवी आनी मारेकार कसले बी वीक बी ते पियेतीत जाल्यार पिडे शिडेचेर पदवी विकाळ कितें आसूं दी तांकां ते बाधक जावचे ना सर वायटाचेर पदवी ही ग्रेस काय ती पदवी तुका मेळ्ळ्या तर खरेंच म्हणटा हांव ती पदवी तुका मेळ्ळ्या सैताना विरोध वायटा विरोध पिडे विरोध दुस्माना विरोध या खंयच्या सर काळोखी सक्ती विरोध तुका पदवी मेळ्ळ्या जाल्यार ती ग्रेस काय ही पदवी जावन आसा ग्रेस काय जेजूच्या नांवान हांव तुका फर्माता बायस सर म्हणटाय पळय ही पदवी ही तुजी सर्गीची ग्रेस काय संवसारी मनशाक ती आपणावंक जायना देखून तांकां ग्रेस काय दिली तांकां असली पदवी दिली आनी कितें दिलें तांच्या काळार लोक तांकां मानतालो आनी तांच्या दिसांनी ते प्रसिद्ध जावन आसले लोक मानतालो कित्याक मानतालो ते देवाक मानवाले देखून देवाक मानवाल्ल्यांक कोण लोक देवाक वळखला ते म्हणटात सारकें ऐका संवसारी लोक मानवाना संवसारी लोक तुमकां कितें करता पयस करता तुमचो द्वेश करता वय मग पूण देवाक मानवाल्ल्यांक कोण तो लोक देवाक वळखल्यात पळय ते मानवातात देखून मानान लेखतात देखून आमी म्हणटा न्ही मरयेक आमी मान दिता वय मग सांता भक्तांक आमी मान दिता बऱ्या मनशांक आमी मान दिता वय मग सोम्याच्या सेवकांक आमी मान दिता सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्यांक आमी मान दिता ना कित्याक आमच्या तांकां मान मेळटा ते देवाक मानू वाल्ल्या वरवीं तांकां मान मेळटा जर तर थोडे सेवक आसात ते देवाक मानून नासतना संवसारी रितीन व्हडले व्हडले भांगाराच्यो दाट चेनी घाल आनी कसलें फॅशन करनासात देवाक ते मानवंक ना जाल्यार देवाची भुरगीं तांकां मान दितात ते खंडीत दिना देवाचो सेवक न्ही वो काले आठ नेट करून आपल्यो मर्ज्यो मात दाखयता म्हणून ताका मान करिनात पूण खऱ्या सेवकाक देवाक मान वाल्ल्या सेवकाक खंडीत जावन देवाक वळखलो लोकी मानान लेखता आनी तसलो मान तांकां मेळ्ळो आनी कितें मेळ्ळें तांचे मदले थोडे
आपणा फाटल्यान एक नाव सोडून गेल्यात. हा नाव सोडून गेले आता बरोबर तुम्ही ऐकले न्ही हे नको नाव सोडून गेला वय मग आणि कोण नो हे नाव सोडून गेला अब्राम नाव सोडून गेला इजाक नाव सोडून गेला जाकोब नाव सोडून गेला आणि कोण उपरांत जोशुआ नाव सोडून गेला कालेब नाव सोडून गेला जायते आसात ते हां ते नाव सोडून गेले आता तांची पळय न्ही केदोळा खंयच्या काळार ते आसले तांची नांवां आनी अमर आसात कित्याक तांचे नाव सोडून गेल्यात आणि लोक अजून तांची स्तुती गायता. हां पण देवाची उतार सांगता अजूनही तांकां वळखता तांची स्तुती करता म्हणजे तांचे बरेपण उडासा काडणं वय तांची स्तुती गायता. पूण थोडे कसलोच उगडास सोडून वसूंक नात. ह्या संवसारांत ते जिवंकच नात म्हणल्या भाशेन ते नपैत जाल्यात. कितलोसो किडे किडे म्हणल्या बरी संवसारांत लोक येवंक नागे येवन मरोंक नागे हां तांचो कोणा उडासा गे आतां हें वचतना आमी म्हणजे संवसारी मनीस आतां संवसारी मनीस जायते आसात तांकां कोणी ना आतां म्हळ्यार ते जावं पुरो तांची ग्रेस काय गितांचे कितें दुडू गितांचे कितें जानवाय गितांचे कितें फॅशन गी तांची कितें पदवी काय अधिकार वय मग थोडोच काळ वचून कोणीय तांकां वळखचे नात ताचो उडासच आसचो ना भाव भयणीनो संवसारी मनशांचो ना तुका बरें जालां पळय तुका आमी त्या संवसारी मनशा बरी जावचें नाका देखून हांवें तुमकां सांगलें आतां वेगळी आमकां आयकोंक मेळटलें दाविदी आसा हेरोदी आसा आनी कोणाक आमी कोणा स्वामी पक्षी गेजे म्हणल्यार आमकां उक्त्यान आतां देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता मुखार ऐका ते अस्तित्वांत नातले म्हूण आतां लेखू येता. न्ही गी अस्तित्वांत ते नातल्या बरी आतां देवाच्या सेवकांक आतां म्हणजे आतां सबार काळतावन समयाच्या सेवेंत आसले थोडे आमार उरल्यात पूण जायते आमार नात ते पळय आसले जावं पुरो संवसारांत पूण आज तांचो उड आसत ना कित्याक ते संवसारांत आसले संवसाराची कामां करनासले संवसारांतल्या मनशांक ते मानवांची येयल्ले देखून आनी तेच बरी तांचे फाटल्यान आयिल्ली तांची भुरगीं तेय नात उडासांत तांची भुरगीं नात तांचे खानदानी ना न्ही थोडे फुडें हांव विजमीत पावचे आतां सबारांच्या घरा थोड्यांच्या घरा फॅमिली ट्री म्हणून घालतात फॅमिली ट्री पळयल्या तुमी एका रुखाच्या पांट्यार तांचे ल्हान ल्हान फोटो पुराय मुखार येतात वो आज होई आजी तांची भुरगीं तांच्या भुरग्यांची भुरगीं भुरग्यांची भुरगीं म्हणून फॅमिली ट्री मुखार येता वय मू आतां आज मेल्ल्या उपरांत जावं पुरो भुरग्यांक वळख आसा आज्याची आनी आजयेची वय म्हूण नातरांक थोड्यांक ना काल न्ही परस आमचो बॉम्बे म्हजो एकलो मामाचो पूत आयिल्लो तो म्हणालो दट्टो आमी जाल्यार एकामेका वळखात हांव आमचीं भुरगीं आमच्या दुसऱ्या भावांच्या या काजिनाच्या भुरग्यांक वळखूंक तूं वळखनात सैरींक कोण म्हण तांकां खबरच ना आनी तांकां पडोवन वचूंक घेना आनी एखादो आपोवन येयल्यार तो म्हणटा आपोवन येयल्यार ती तांचे सांगता बरसानांत बदलाक मोबायल काडून घेवन ती वरविंगड जाग्यार बसतात कोणा कडेन तांकां उलोवंक नाका बसोवंक नाका आमी पयल्या दुबल्या धाकट्यांक पळयलां आमी आमच्या काळार आमच्या तसल्यांक की हे कश्टांनी वयर आयल्यांक पळयलां पूण आनी मुखली पिळगी कशी जाता म्हणल्यार आमकां कळीत ना म्हणटात सारकें पयलें न्ही पळय न्ही आतांय तुमी म्हाका विचारा म्हज्या बाबाच्या कुटुंबाचें न्ही आवयच्या कुटुंबाचें मात न्ही बाबाच्या भावांचें कुटुंब जावं न्ही भयणीचें कुटुंब जावं न्ही आवयच्या भावांचें कुटुंब जावं न्ही म्हाका वळख आसा आतां हें वळख आसा पूण हाजे उपरांतली कोण आहात पळय तांच्या भुरग्यांची भुरगीं खंय पावल्यांत अमेरिका खंय कॅनडा ऑस्ट्रेलिया आनी खंय पावल्यांत आतां तांचो उडास आसचो ना तो गरजेचो न्ही पण हांगा पूण हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्याची विसर पडोवंक ना. तें साबारपटी जावं पुरो आतां म्हणचे न्ही म्हळ्यार लोक तांचो चड उडास काडटा जावं पुरो पूण जेजूक वळखल्या उपरांत खऱ्या निजा देवाक वळखल्या उपरांत खरेंच तूं वळखलाय जाल्यार देवाक वळखलाय जाल्यार जेजूक वळखलाय जाल्यार पळयतात ना तूं वळखलाय जाल्यार ही कितें म्हणटात साल्वेशन हिस्ट्री म्हणटा आमी इंग्लिशान साल्वेशन हिस्ट्री म्हळ्यार सोडवणेची चरित्र तुका सारकी कळीत जाल्यार ह्या सोडवणेच्या चरित्रेन हे सोडवण जोडलेल्यांक तूं पयस दवरिनाय तांचो उडास काडटाय तूं तांकां मानान लेखताय तूं कित्याक तांणी कसो तूं जे समो करताय कसो तूं तुज्या बापा समो करताय कसो तूं पवित्र आत्म्या समो करताय तिरेकदेव समो करताय तुज्या पयलीं तांणी मोग केला वय मू आतां तुका आनी म्हाका आमकां बावर्ताचें देणें मेळना जाल्यार कशें मेळना कोण हेंगी वळख काडल्या आनी पयलें विदेशांत हांव आमच्या भारताक येवन ती वळख आमकां दिल्या गी ना आतां सांत थॉमसान वावर केला गी ना हांगा आमच्या फ्रांसीस सावेरान केला गी ना वावर तरी तो आमी उडास काडटना तांणी कसलो संवसारी वावर केल्लो गी ह्या सर्गेचो वावर केल्लो त्या वरी आमच्या पुर्वजांक मालगड्यांक भावार्थाचें हें मेळ्ळें वय मू तांणी सुवार्ता परगट केली की ना सुवार्ता परगट केल्ल्या वरवीं आज आमकां देखून आमी तांचो उडास काडटना न्ही आमी तांकां देवाचो स्थान मान दिना दिवंक ना पूण मानान लेखूंक आसा भाव भयणी
कित्याक तांचो उडास काडूंक असो आमी मैजेचो उडास काडटा जाल्यार मैजेन आमच्या खातीर कितें केलां ना मैजे तावन केल्ल्या उपरांत ताज्या उपरांतल्या वयगीनी मुखल्या पिळगेन ते मुखार सून व्हेल्ल्या वरवीं आज आमकां सोम्याच्या एकवटांत आसूंक रावंक फावो जाला की ना सोडयलेली पर्जा म्हणून वय मू आमकां सोडोवच्या पयलें मैजेन कोणाक सोडयल्ली तरी त्या तो आमकां लिंक आसा की ना लिंक म्हळ्यार एक कितें म्हणटात गांस आसा की ना आमच्या दोळ्यांक दिसची ना ती सांकळ पूण तो गांस आसा सोडयलेली पर्जा जावं प्रो सोडयलेल्या सर पर्जे पैकी आब्रामा बरी विश्वासी रावली मात आब्रामाच्या संततीची जावं प्रो दाविदा बरी प्रामाणीकपणान नितीवंतापणान जियेल्ली मात्र दाविदाची संतत ह्या वंशवाळी जावं पुरो आमी वाचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 1:1 पळयात तुमी हांगा दोगांयचें नांव हांगा दिलां मॅथ्यू चॅप्टर 1:1 सारकें चीत दिया जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही जेजू क्रिस्ताची वंशावळ म्हणटा ना मुखली वळ वाच तो पूत दावीद असो वय गी जेजू पूत दावीद असो गी खंडीत न्ही पूण ताच्या वंशावळी असो तो पूत अब्राहम असो तो पूत अब्राहम असो गी ना त्या संतती असो ही वंशावळ ही संतत ही एकदम संवसारा संबंध जाल्ली न्ही आत्मीक आमी सांगला न्ही की जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:13 ती जल्माल्ली मनशांच्या कुडीच्या वडण्या वरवीं न्ही म्हणटा देवाचें उतर जुवांच्या वांजेला वचवर 1:13 ती जल्मल्ली नाही रक्तमासाचो संबंध न्ही वा कुडीच्या सैंबिक वडण्यावरवी या कुडीचो सैंबिक वडणे वरवीं न्ही वा मनशाच्या कुशेवरवी या मनशाने दादल्याने स्त्रीन कुशी वेली देखून न्ही भगार देवावरवी वो संबंध दैविक संबंध सबार जाणांक दैविक संबंध कितें म्हळ्यार कळत ना आमी चिंता हांगा आसले आतां आसले मात्र ना तो देवान आयला मुखार सून वचूंक आसा तुका लाभलो तो बावट तुवें हेरांक दिवंक आसा ती बावटाची सांकळ मुखार सून वचूंक आसा मात्र देवाक ती वळखली ती जन्माची सांकळ मुखार सून व्हरूंक आसा कशें पावला आतां तिमोती तावन मुखार गेली ताजे उपरांत कितले जाण आयले आमकां जावं पर वळख ना आमकां ताजें उडास ना पूण तिमोती उपरांत सुवार्ता परगट जाल्या की ना पावला उपरांत परगट जाल्या की ना येशीस मेल्ल्या उपरांत परगट जाल्या की ना जावन देखून आयले भाव भयणीनो विश्वासी रावन जायत्या देवाच्या सेवकांनी ही सुवार्ता परगट केल्ल्या वरवीं आज आमकां ही सुवार्ता लाभल्या देखून आमी वडपण चिंतूंक ना बदलाक कोणा मुखार जाल्यार ती मुखारसून आयल्या हांगा पावल्या खंय तावन गेल्ली युरोपांत आतां खाली जालां पुराय पूण हांगासर येवन आमकां ती लाभल्या पळया न्ही ते हांगाच काबार जावंक आसा की काबार जावंक आसा की मुखार व्हरूंक मुखार सून व्हरूंक आसा ती देखून हांगासर रावंक ना आनी तांची संपत्ती तांच्या संततीक मेळटली आनी तांचे दायज तांच्या भुरग्यांक हें दायज म्हळ्यार खंयचें संवसारी दायज न्ही सर्गीचें दायज हाज्या पयलीं हांवें सांगलां फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत 3:20 आमी ह्या संवसाराचे नागरीक न्ही आमचें दायज ह्या संवसाराचें न्ही ऐका फिलिपियन चॅप्टर 3:20 आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक ते दायज सर्गीचे दायजी म्हळ्यार सरकार तयार करून दवरलेला दायज आसा की ना ग्रेस काय आसा की ना कोणाक तें आपणावंक देवान फावो केला आमी जाता ते दायजी आतां संवसारांत गोत्री म्हणटात दायजी म्हणटात न्ही गोत्रा म्हळ्यार समजाता तुमकां गोत्रा हय ही गोत्र दवळ दायजी म्हळ्यार कितें साबार जाणां दायजी म्हळ्यार दायजी व्हडली एकूच मोती घेता ते चॅनल न्ही जाय की दायजी म्हळ्यार कितें जें पुर्वजांचें दायज आसा तें कोणाक वेता वांटून वेता त्या दायजान कोण भागीदार जाल्यार ते दायजी आतां म्हज्या बापायचो बापोय म्हजो आजो ताचे भाव आसले तांच्या बापायक आस्त आसली वय तांच्या बापायची आस्त कोणाक वांटून गेली म्हज्या आजाच्या सर भावां भयणीक वांटून गेली वय ताजे उपरांत कोणाक वांटून गेली म्हज्या आजाची आस्त म्हज्या बाबाक आनी म्हज्या बाबाच्या भावा भयणीक वांटून गेली वय ताजे उपरांत कोणाक आयली ती आमकां आयिल्ली आस्त कोणाक गेली मुखार सून येता की ना ही संवसाराची आस्त आमकां समजता पूण सर्गीचें दायज कोणाक सर्गीचें आस्त कोणाक व्हडोली सांगलां कोणाक सर्गा वचूंक जाय तांणी मात्र हें उतार पाळीचें म्हणून न्ही कोणाक सर्गा वचूंक नाका तांणी पाळी नाटल्यार देखून तें दायज कोणाक जोडूंक जाय सर्गीचें दायज कोणाक जोडूंक जाय ती मात्र तांकां कितें जातालें सरस्वती अशीत आनी वाखाणणी करन ताची स्तुती करन ताची सेवा करन जियेल्ल्यांक तें दायज बसयलां देखून तांणी कितें जोडलें दायज जोडलें ताच्या भुरग्यांक कितें दायज तांची संतत खराराक थीर रावता आनी तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थीर रावतात बसायला हांगी ना निर्गमाच्या बुकांत वचो 20
म्हजो मोग केल्ल्यांच्या भुरग्यांचेर तिसरी पिळगी पर्यंत हांव कितें बेसतालो कितें घालतालो ती एक वळ वाचणे निर्गमन बुका वचून 20 आनी वळ 5 गी 6 वळ पूण म्हजो मोग करतल्यांक ऐका म्हजो मोग करतल्यांचेर आणि म्हजे उपादेश पाळटल्यांक पाळटल्यांचेर तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत 1000 पिळग्यां पर्यंत म्हजो अविश्वासी मोग दाखयतलो. आस्त म्हळ्यार ती सर्गींची आस्त सर्गींचे बेसांव सर्गींच्या राजात हांव आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा सर्गींच्या राजात हांव आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत. पळय ह्या दायजांत आमी भागीदार संवसारी तूं आस्तीन आमकां वांटय ना जाल्यार ह्या सर्गींच्या गिरेस्तकायेंत आमी वांटयली. म्हाका मात्र गी म्हाका मात्र गी हांगा जाल्यार संवसारी आस्तू आमच्या भुरग्यांक मात सर्गींचे आस्त कोणाक देवाच्या भुरग्यांक सर्गींचे दायज कोणाक देवाच्या भुरग्यांक. जेन्ना तूं आनी हांव दाविदाच्या वंशावळीचे जाता ह्या अब्रामाच्या संततीचे जाता तें दायज तुज्यान म्हजें आमच्यान जाता. आनी उपरांत तांची संतत ससनाग तकतली आमी संततीच्या संततीक भाव भयणीनो ही संतस तकतली म्हळ्यार उरतली बळटली तांची महिमा पालवून वेचिना. आनी आमकां मेळची ती महिमा पावल म्हणटा न्ही गी महिमेचो कुरो म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा. तिमोथी बरयलें 2 पत्र 4 आनी वळ 7 आनी 8 ऐका. म्हजे झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. पळय तयार करून दवरलो आसा. आनी तो हो मुकुट नितीचो मुन्सिबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. ताका दितलो आमकां दिना म्हाका मात्र न्ही. म्हाका मात्र न्ही ताच्या येण्याक अत्रे गुण आसलेल्या सोमेस्तांक तो दितलो. ताका मात्र न्ही आमकांय देवा कळत काडल्यांक देवाचो मोग करतल्यांक ताची सेवा करतल्यांक ताजी स्तुती करतल्यांक ताका मान वाडल्यांक आमकांय दितलो. देखून आज ताका मान वाडल्या पैकी आतां एकल्याक मुखार दवरलां दाविदाक अवस्वर 40 आनी 7 वळ 2 तावन ऐका 11 पर्यंत थंय दावीद म्हणून बरयलां वय मो अशें मान वाडल्या पैकी मम 6 जाण आसात पूण हांगा कोणा मुखार दवरला दाविदाक मुखार दवरला. कित्याक दाविदा मुखार दवरला म्हळ्यार तुमकां आतां समजतलें दावीद कोण आहा बरी आमी मस्त न्ही एक्ट्स चॅप्टर 13 वर्स 20 to 23 ऐका. धर्मताची कृत्यां वचो 13 वळ 22 आनी 13 एक्ट्स 13 20 to 23. उपरांत देवान ताका सांडलो सावलाक देवान सांडलो आनी दाविदाक तांचो रायकन उबारलो. दाविदाक इस्रायल परदेसो रायकन उबारलो. ताचे विशांत साक्ष दिवन देवान म्हणलें दाविदा विशांत देवच साक्ष दिता आनी म्हणटा येस्सेचो पूत येस्सेचो पूत दावीद म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. पळया न्ही सर्वां चड मौना सांगडो म्हळ्यार कितें माना सांगडो या मौना सांगडो म्हळ्यार म्हज्या मौनांत कितें आसा तें समजून त्या प्रमाणे म्हाका मानवाच्या रितीन जियेल्लो आसा. बारपटी आमी विचारिना सुमी तुका कितें मानवता तेंच करून म्हाका तूं वाट दाखय म्हणून आमी मागना. तुज्या मनांत कितें आसा तें म्हाका कळीत कर. तुजी योजना कितें म्हाका कळीत कर. तुजी खुशी कितें म्हाका कळीत कर. तुजे वाटो कितें म्हाका कळीत कर. हें आमी मागल्यार मात आमी ताज्या माना संगडे जाता. नाजाल्यार आमची मानां जातात आनी आमची मौनां जातात मागीर वाना पळयल्या न्हू कितें म्हणटात धरून गट्ट पुठानांत तेका कितें बरयलां 23 दावीद जेस्सेचो पूत येस्सेचो पूत दावीद म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. समजलें कित्या माना सांगडो म्हज्यो अपेक्षा म्हजी योजना म्हजी खुशी म्हजी चिंतना म्हजे वाटो तो कितें करतलो तो जारी करतलो. हें गरजेचें. तुजी खुशी जावं म्हळ्यार तूं जेजून संपूर्ण तरान बापाची खुशी केली. आनी जेन्ना दावीद संपूर्ण तरान सरस्पराक समर्पीत जालो त्या घडये ताणें ताजी योजना कितें म्हटलें म्हजी सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. अपेक्षा म्हळ्यार कितें इच्छा. तुजें एकांतारा सांगे ना चित्तक अल्ला ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ
ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. म्हणला सत्व नाही मुझी खुशी बापा तुझी खुशी. दाविदान सरस्वतीची खुशी केली. देखून दाविदा विशयी कितें बरयलां आतां आयकुया. अवस्वर 40:7-2-11. जशे शांती बलयेची सरब वेगळी करून दवरतात तशे दाविदाक इस्रायलितां मदलो विंचून काडलो. कशें वेगळो केलो पळया. कोणी वेगळो केलो ताका? बेश्टेन येता आमी इतले जणांक आसा वैगिनी तुमकां बघाचे आतां आमच्या इतल्या जाणां पैकी दावीद मात्र आसा. दावीद मात्र मुखार आसा आमचे ते. आनी तें तुका आनी म्हाका आमकां कितें बघता? इतल्या जाणां पैकी कोणाक विंचून काडलां? विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केला. विंचून म्हाका काडलाय, करपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय. ताणें विंचून काडिल्लो ताका मान करता, ताका महिमा हाडटा, ताका मानवता. आनी कोणें आपणाक खुद्द विंचून काडला तो वेगळीच ताकाच मानवच्या बरी, ह्या लोकांक मानवच्या बरी, या ताका जाय जाल्ल्यांक मानवच्या बरी. जे ताणें ताजें कितें म्हणटा तें विंचोवन म्हणटा तेजें आपोवन तो वगडोवन घेता. वैगिनीक पळय साबार्थ नांगातावन गेले तशेंच जाल्यात. हे गुत्त बुडी सकाळीं फुल्ल्या बरी फुल्ले 1-2 हप्ते मागीर पुरे जळ्ळे. आतां पत्तोच ना. आतां संवसारी कामान ते मेतेर जावन आसात. पण देवान काडिल्लो तुमी जावन दिवं आपोस्तल फाटीं गेले की संवसाराक. आतां एक तुमच्या उडासा काडटा हांव. ह्या माश्ले धरतल्यांक जेजून विंचून काडले वय मू. सोम्याच्या सेवेंत आयल्या उपरांत ते संवसाराक फाटीं गेले, ते माश्ले धरून गेले. तरी आमकां दोनी कामां करूंक जाता, दोनीची सेवा करूंक जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 6:24 कितें म्हणटा? एकल्या दोगां दोनयांची सेवा करूंक जायना. तूं खरोच सोम्याचो सेवाक जाल्यार संपूर्ण तरेन हो संवसार तुवें सांडिचे, तुज्या संवसारांतलें काम तुवें सांडिचे, तुजें बिझनेस तुवें सांडिचे, आनी मात्र तूं कितें करनासा पळय तें सांडून तुवें संपूर्ण तरेन सोम्याच्या सेवेंत भरती जायची. आयका, कोणाकच दोग दन्याची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. आपत्यांत 6 दीस म्हणजे बिझनेस चलयता, एक दीस हांव म्हजे इल्ले काणी थोड्या काणी हांव हांगा सेवा करता म्हळ्यार जायना भाव. ती सेवा चड काळ उरना. हांगा दावीद राय जावन आसल्यार तो संपूर्ण तरान कितें खुशी व्हरता? येता तुज्या मंदिरान सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरान सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घे. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. कितें वाचलें तुवें? ताका कितें केलो? जशे शांती बलयेची सरब वेगळी करून दवरतात, सरब बली शांती बली भेटोवंक सरब विंगड वेगळी करून दवरतात त्या भाशेन तशे दाविदाक इस्रायलितां मदलो विंचून काडलो. आपल्या 8 जाणां भावां पैकी ताका तसो वेगळो केलो. सामुएलाचें पयलें पत्र अवस्वर 16:10-13 आयका. 8 जाण आसले, ताजे वनी बरे आसले, पुटपुटीत आसले, दीग आसले, मातनी व्हड आसले, बळवंत आसले, जन्मायन भरलेले आसले. तांकां सोदून विंचून काडूंक ना. 8व्या ह्या भुरग्याक बकऱ्यांक सरयतेल्याक विंचून काडलें. आयका 1 Samuel chapter 16:10-13. अशे जेसेन आपल्या 7 पुतांक सामुएलाक दाखयलें. 7 पुतांक सामुएलाक दाखयलें. पूण सामुएलान जेसेक म्हळें हांचे मदल्या एकल्याकी सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. ना. हांचे पैकी कोणाक सरस्पर विंचून काडूंक ना. उपरांत सामुएलान जेसेक विचारले, सामुएलाक कळीत आसा विचारता कितें म्हणून? तुजे सक्कड पूत इतलेच की 7 जाण गी. जेसेन जाप दिली, सक्कडां परस ल्हान एकलो आसा, एकलो आसा, ल्हानसो एकलो आसा, पूण तो बकऱ्यांक सरयता. ताका बकऱ्यांक सोलोवंक धाडला. सामुएलान जेसेक म्हळें, ताका आपोवंक धाड. ताका आपोवंक धाड. तो येस रमी जेवणाक बसचे ना. दावीद आयिल्लोच कितें जाता? जेसेन ताका आपोवंक धाडलो. तो तामशा कुडीचो, सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. हॅन्डसम बॉय धाकटो जालें कितें? तामशा गालांचो, सुंदर तोंडाचो, सोबीत बॉय. सरस्परान म्हळें, वूट ताका अभिषेक कर. हस्स तो. ताच्या सोबायाक लागून ताका विंचून काडूंक ना. ताच्या भुरग्यापणा खातीर, ताच्या बाळपणा खातीर, ताच्या भुरग्या सारकें मन वडोल आयकोनाय. म्हज्या मना सांगडो आयकोनाय.
म्हजी अपेक्षा जारी करचो ताका ताणें तेल आयलें आनी कितें जालें सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले घेतले? आणि ताका ताच्या भावा मदलो मागलो पळया. आणि त्या दिसा सर्वेस्परस आत्मो दावीद ताचेर देवलो त्या दिसा तावन सरस्प्रसो आत्मो ताजेर देवलो आणि उपरांत सदांच ताचे सवे रावलो आनी सरस्प्रसो आत्मो तुजेर देवून आयला जाल्यार तुका संवसारचें काम करूंक केदी कशें दिना तो तुका खाली सम्याचें काम करूं दिता संवसारांतल्या सेवाकांक तुमी सिके जाणा जाय भाव भयण देखून तुमकां सत्राय दिवची सरस्वराचे पवित्र आत्मा देवान आयिल्ल्या उपरांत शिस गेले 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 स्वता परगट कनस गेले संवसारी काम करून कोणूच वचोना आनी आदल्या हप्त्यान हांवें तुमकां सांगलें ते विधवी पासत अनाथा पासत स्वता परगट करचे देग एक दवरून आमी हें काम करून जो म्हणून पवित्र आत्म्यान भरलेल्या 7 जाणांक स्तेफाना संगी आनी निकोराक आनी 12 जाणांक तांणी विसरून काडले हांगाय दावीद पवित्र आत्म्यान भरलो आनी तो पवित्र आत्मा ताजे सदां काळ रावलो सदां काळ रावल्या उपरांत राय जाल्ल्या उपरांत तो राय जावन तो म्हळ्यार इस्रायल प्रोजेक्ट चलोवन वरना बदलाक सरस्वतीच्या मंदिरांत रावन सरस्वता वळखून पूण आतां तुमकां आयकूंक मेळटलें आतां राय जाल्ल्या उपरांत ताणें कितें केलें मुखार आयच्या पयल्या वाचपान शिव बोकरेपल्या म्हणल्या भाशेन आणि अश्वेलां शेळयो म्हणल्या भाशेन तांचे कडेन तो खेळ्ळो कित्याक खेळ्ळो धैर्य पळया पवित्र आत्म्यातल्यान तुमकां कितें मेळटा बॉल मेळटा धैर्य मेळटा वय मू त्या जाल्यार तो म्हणून शिव बकऱ्या पेला सगळें खेळिल्ल्या बरी आतां शिव बकऱ्या पेला सांग आतां खेळटा की ग्रास येता तशें आसवेलां शेळयांक शेळयां सांग आतां खेळटा की ग्रास येता पण हांगा दावीद पवित्र आत्म्यान भरल्लो दावीद तांचे सांग आतां कितें करता तांचे कडेन तो खेळ्ळो तो तरणाटो आसतना ताणें एक दैत्याक जीवशी मारलो आणि लोकांचो कळंक पुसून काडलो दैत्य कोण दावीद ने गोलियत को गोपन से मारा दावीद ने गोलियत को गोपन से वो गोलियात दैत्याक म्हळ्यार फिलिप्स्तिनी गोलियात ताणें आपले गोफिनेन फातर मारून गोलियताचे गर्व मोडून घाले कित्याक ताणें महोन्नताक उलो मारलो आणि ताणें ताच्या उजव्या भावळ्यान ताका सखत दिली म्हळ्यार न्ही कित्याक बोळ पळय एक एक आमकां आतां ताका राय केल्ल्या उपरांत पवित्र आत्मा ताजेर देवल्ल्या उपरांत तो पवित्र आत्मा ताका कोणाक उलो मारूंक लायता ताणें सरस्पराक उलो मारलो त्या फिलिस्तिनीक त्या कोणाक त्या गोलियाताक मारीचे जाल्यार तो म्हणालो ए सुन्या म्हणालो न्ही हांव सरस्वतीच्या नांवान आयलां म्हणून येता दावीद राय सरस्वतीचे बॉळ घेवन येता सरस्वतीची पदवी घेवन येता ताची जानवाय घेवन येता पळया न्ही तूं सरस्वरा मानवालो जाता आनी सगळें सरस्वर तुका दिता बॉळ तुजें धैर्य तुजें जानवाय तुजी आनी कितें स्वर्गीची सद्य न्ही तुका देंवन येतात भाव भयणीनो सरस्वर मानवाल्या दाविदाक पळया 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसयला आनी 40 वर्सांय जाल्ल्या सर झुजांनी तो जिखला आनी ताणें सगळें इस्रायल प्रजे शांतीन समाधानान चलयला तितलें केल्यार तो रावल्या रांत रावूंक खुशी वरिना खंय रावूंक खुशी व्हरता किर्तन 27 आनी 4 साम 27 वचप कित्याक हें साध्य जालें ताका सरस्परा वरवीं पळया न्ही कितें करूं सर्वेस्पर लागीं हांव एकच मागता सरस्पर लागीं हांव मागता तेंच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक म्हळ्यार न्ही सरस्पराक उलो मारता उरिल्ले पुराय आसले सरस्पराच्या सेवाकांक उलो मारतले तांचे कडेन वचून कितें अभिप्राय घेतले कितलें गरजेचें पळया तूं सरस्पराचो सेवाक वयत जाल्यार तुवें सरस्परा लागीं वचून विचारूंक जाय आतां हो साम्युएल जाल्यार भुरगो साम्युएल जाल्यार वय मू तो भुरगो साम्युएल जावन 3 फावटी कोणा सरशी गेलो येयली सरशी गेलो वय मू ताका जाप मेळ्ळी की पूण 4थ्या फावटी ताका उलो करतना कितें म्हळें कोणा सरशी गेलो सरस्परान विंचून काडलो सरस्परा सरशी येता सोम्यान विंचून काडलेलो सोम्या सरशी वचून विचारता सोम्या हांव कितें करूंक जाय कितें करीत जाय म्हूण तुजी खुशी बेश्टेच सेवाका फाटल्यान वचून तुमी तांचे अभिप्राय घेनाकात हांगा दावीद जाता शिका देखून सरस्वरान ताका कितें केलो परतेन वाचती कित्याक ताणें महोन्नताक उलो मारलो महोन्नताक ताणें उलो मारलो आनी ताणें ताच्या उजव्या भावळ्यान ताका सखत दिली पळया न्ही
देवाक तो उलो मारतना सगळींची सकत दैवीक सकत तो मनशांक उलो मारतना कळली तुका मनशांची सकत सभाज आमी पटोवन पडटा ह्या स्टोरी आमी मनशां मानवाच्या रितीन जिवन मनशांत आमकां आदार मेळटा सांगात मेळटा धैर्य मेळटा जानवाय मेळटा खंडीत मेळना म्हणजे 31 वर्सांच्या ह्या सेवेंत हांव तुमकां सांगता मनशांत म्हाका कांय मेळोना धैर्य मेळोना जानवाय मेळोना सकती मेळोना बोवाळी मेळोना सांगाती मेळोना पूण देवातो न्ही सकट खंयच्याय घडये उलो तक्षण अगे आसता खंयच्याय घडी उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागी आसता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता बेश्टें सांगो ना तूं म्हाका उलो मारताय हांव तुका आयकतां किर्तन 9:1 Psalm 91:14-15 न्ही उतार आयकल्ल्या उपरांत तुमी बेश्टेंच मनशांच्या हातान पडो नाकात भावां भयणीनो तो म्हजो मोग करता देखून तो म्हाका मोग हांव करता ताका निवारतलो तूं ताजो मोग करता दाविदा बरी तुमी मोग करा सरस्पर असो दाविदा बरी हेनोका बरी नोये बरी अब्राहमा बरी इजाका बरी ती नांवां दिल्यात तुमकां वेळ आसतना ते 44 to 49 म्हणसर सगळें वाचून काडा तुमकां कळटा ते एक एकल्याची चरित्रां थंय दिल्या कशें ते देवाक मानवाले कशें प्रामाणीकपणान ते जियेले कशें ते देवाक विश्वासी रावले त्या वरीन देवान तांचे मार्फत कितें सगळें केलें कितें वाचलें तो म्हजो मोग करता तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो साबार जाण आमी मागता जेसो मोग करिनासतना साबार जाण आमी मागोवंक येता खरेंच आमी देवाचो मोग करिनासतना ताका विश्वासी रावनासतना ताका सत मानिनासतना ताजे उतार स्विकार करिनासतना आमी हाज्या पयलीं आयकलां न्ही गे जोन्स म्हणजे वचो 1:12 John's Gospel chapter 1:12 कोणाक पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक ताका स्वीकार करीजे आनी म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास ताजे दवरतल्यांक विश्वासी दवरीजे ते जाल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं देवाची भुरगीं जावचे हक्क देवाची ताणें भुरगीं दिले. जाताना देव आमकां आयकता की ना ते देवाची भुरगीं जायची जाल्यार आमी कितें करचें जेजूचेर विश्वास दवरीचे आनी ताका समी म्हूण स्विकारी करीचे ही दोनी सांगता येता भाव म्हण आमी कहली सेवकाक आयकूंक वेता आनी सोम्याक स्विकार करिना तांचेर विश्वास दवरना कांय जायना देखून विश्वास तुजो सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो येत जनांचा आत्म्या मोज्यात अदेर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या मोज्यात अदेर जायनाका कांय भियेनाका आनी कितें जालें ताज्या हे वरवीं बळिश्ट झुजाऱ्याक जिवीशी मारूंक आनी आपल्या लोकांची पदवी वाडोवंक ताच्यान जालें कित्याक कोण झुजतालो सरस्पर झुजताना सरस्पर चलवताय सांगा हें चलवताय कितें कशें चलवना देखून जायते कडेन सांगलां न्ही गे तूं दृढ राव तूं थीर राव सरस्पर तुज्या पक्षान झुजतलो तूं शांत राव हय कित्याक तूं विश्वासी रावता सरस्पराक तो विश्वासी रावता की ना आमी वाचता तेसलोनिकाकारां पयलें पत्र अवस्वर पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी 24 जाणें तुका विंचून काडलां जाणें तुका आपयलां आयका जाणें तुमकां आपोवणी दिला जाणें तुका आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच दाविदाक विंचलो कोणी सामुएलान विंचूंक ना ह्या जेसन ताका विंचूंक ना ह्या सावलान दाविदावनी पयलीं कोण आसलो राय कशें आमचे पळय सरकार चलतात आतां आसले सरकार मागीर तांचे सरकार ते विंचतात ना दाविदाक विंचलो कोणी
हां सरस्परान ताणे विंचून काडलो देखून तो ताच्या हाताखाल पदवेकाल देखून ताका चलोवंक सोडूंकूच ना सरस्परान देखून लोकांची पदवी वाडोवंक ताच्यान जालें देखून लोकांन ताच्या माथ्यार महिमेचो मुकुट दवरून ताणें 10,000 जैत वेल्ले पसत ताका वाखाणलो. निंगी पडच्या तो हप्त्यांत आमी आयकला निंगी कित्याक वो साऊल दाविदाक जीव काडूंक सोदता मोसरान पूण कळलो मोसर कित्याक दावीद ताका गोलियाता जिशिमान पाटी येताना हांगा सगळ्यो कितें पुराय कोण स्त्रियो घुमटाकान येतात किन्नाऱ्योकान येतात आनी कितें करतात नाचतात आनी म्हणटात दाविदान मारलें जिशी मारलें 10,000 पण सावलान जिशी मारलें ओ दाविदाक 10,000 दिले आनी म्हाका खाली 1,000 दिले म्हण त्या दिसांत हांव न्हू व्हडलो सोर मोसरान पूण दाविदान खंय तरी मोसोर आमकां पळोवंक मेळटा सांगा पण सरस्पराच्या तबेन तूं असं खंय सरी देखून ताणें सांगलें कोण पवित्रांतल्यान भरल्या तांचे थंय हांगा वाडवळची रेतीर जाली न्ही वाडवळची न्ही सॉरी आमची इनर हिलिंग तातूंत एक शिकोवन आसली मोसरा विशयांत आत्म्यान भरलाय तर किच्चीत तुका मोसोर करूंक अवकाशच ना किच्चीत मोसोर करूंक अवकाश ना कोणायच देखून दाविदान सावलासो मोसोर करूंक ना कित्याक तो जाणा आसलो बळ कोणाचें सरस्पर म्हजें बळ सरस्पर म्हजी आसरो कितले कडेन बरोवन ताणें सरस्पर म्हजें खडाप सरस्पर म्हजें कोटें सरस्पर म्हजो बुर्रूस सरस्पर म्हजी बुनियाद ना म्हणून ना किर्तन वाचताना तुमकां हें पुरे उडासा की सदांच ताणें कोणा मुखार दवरलो एक्स चॅप्टर 2:25 एक्स 2:25 ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो सरस्पराक सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता देखून तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना पळय न्ही कोणाक ताणें मुखार दवरलो हे किर्तन 16:8 वास साम 16:8 किर्तन 16:8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना भावार्थ बरोवसो पातयेने विश्वास धैर्य हक्कड सरस्पराचेर केदींच तो आपणाच्या सक्तीचेर या जन्माचेर या बोळाचेर या खंयच्याचेर तो नोंदची येवंक ना तितून पर्यंत तो सरस्पराच्या हातांत पडलो देखून तो सरस्परान ताका कसो पळय 40 वर्सां वाचनाचे बसयलो आनी कितें केलें ताणें आनी सर्वेस्परान ताचेर गेल्ल्या आशिर्वादा पासत ताची स्तुती हे केली गरजेचे हर एक घडी तो स्तुती करतालो आनी कितले फावटी तो स्तुती करतालो किर्तन 119 वळ 160 आनी 4 एका दिसाक 7 फावटी तो मेळिल्ल्या उपकारां खातीर स्तुती करतालो म्हणटा साम 119 वर्स 164 एका तुज्या नितीच्या निर्णया पासत तुज्या नितीच्या निर्णया पासत दिसाक 7 फावटी हांव तुजी स्तुती करता आज आमकां स्तुती करूंक बुरबा मेळ्ळ्या उमेद मेळ्ळ्या म्हाका मेळ्ळ्या दावीद आतां आमी इतलीं कंतारां आतां तुमी जाण 36 वॉल्युम्स म्हजी कंतारां जालीं जाल्यार ऑलमोस्ट 340 वयर जालीं म्हाका मेळिल्ली कितें म्हणटा ती उर्बा दावीद आतां ही नाचची वरबा गायन करची वरबा ह्या सरस्पर वाखांची वरबा तेलुगांत एक कंतार आसा दाविदुवाले नाट्य माडी देवोनी स्तोतिंचेदनु दाविदुवाले नाट्य माडी देवोनी स्तोतिंचेदनु मागीर आसा तें आज स्तुती करतना तुवें नासाजे सांगता कोण दावीद सामुएलचें पयलें दुसरें पत्र वर्स 6 आनी 20 एका 2 सामुएल चॅप्टर 6 वर्स 20 एका आपल्या कुटुंबाक आशिर्वाद दिवंक दावीद फाटी येतलो तेन्ना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हळें कोण एक लज मांडो आपणाक विनगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकाच्या दासयांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विनगो करून नासून आज कसलो मान जडलो पूण दावीद कशी आमी स्तुती करची म्हूण दावीद सांगता आमी दाविदाक आयकल्यार दाविदार पडलो आशिर्वाद आमचेर पडटा 40 वर्सां जैत देवत निश्चिंत निर्भीत अभिषेक अभिषिक्त धनवान भरलो
कृपेन भरलो, सक्तेन भरलो, देवाच्या मोगान भरलो. देखून दिसा 7 पटी तो स्तुती करतो मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर. अर्गां दिता बापा, अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक. अर्गां दिता बापा, अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक. आतां तो श्लोक कितले उपकार करूं ना तूं थंय घाल्या न्ही. बरें बरें कान दिल्ल्याक, बरें बरें पियोंक दिल्ल्याक, बरें बरें न्हेसोंक दिल्ल्याक, बरें बरें सांगात दिल्ल्याक, पयना राखोन व्हेल्ल्याक, सूर्य पळोवंक केल्ल्याक, दिसा उजवाड दिल्ल्याक, राती बरी न्हीद दिल्ल्याक. मागीर शांतपणी बसोवंक केल्ल्याक, दिनपणी जिवंक केल्ल्याक. कितलेंय तूं कुर्सेत देखून हांगा कुर्सीला मागीर ते मागीर तुमकां पळय पळय तें जय जय येसून पळय 18 पटी म्हणटा मागीर हांगा अर्दो घंटो काबार जाता. तशें ह्या तुकांतारान तें तशेंच सुर्या खातीर, चंद्रा खातीर, न्ही ताच्या सृश्टे खातीर, रचने खातीर, सगळ्याक हांवेच्या कुसव्यान दवरलेले घडटा. हे घडी पर्यंत जाल्ल्या सर बऱ्या मना खातीर, बऱ्या भलायके खातीर, शांती खातीर, समाधाना खातीर, संतोशा खातीर, उल्हासा खातीर, उर्बे खातीर, कुरपे खातीर कुर्सी येत. हर एकाक तो कितें ताजो उपकार बावडटालो. कसो उपकार बावडटालो ऐका. कित्याक ताणें संभोवती असलेल्या दुस्मनाचो नाश केलो, आपल्या वैरींक फिलिस्तियांक नपैत केलें आनी आज पर्यंत तांची पदवी मोडून घाली. ताच्या दोळ्या मुखार शेण जालां भाव भयणीन. ते फिलिस्तियांक नाश करून उडयलें, गोलियाताक मान उडयलें, मात्र न्ही सगळ्या झुजान ताका कितें म्हळें जैतला पयलें. ताच्या दुस्मनाक ताणें दुस्पटायलीं, वैरींक ताणें धांवडयलें. आज पळय न्ही तुका आनी म्हाका आमकां कितले पटी देवान राखोंक ना, सांबाळूंक ना. काल सांगा दामास कट्टे तो व्हिडिओ म्हाका बाबा डेनिसान धाडलो. स्कुटरार येता तो गुणून मार्गानेच्या फाटल्यान सीदा गेलो. एका रिक्षा रावली पूण ताच्या तिशीलान एक टेम्पो येतालो मारून उसळलो. काल तें मँगलोर जाल्लें घडी जाणान कितें तुमी सिटी बसान तो दादलो आनी तें दिप्ती म्हणलें भयण हय 21 वर्सांची बसान ताका मारन तें थंयच ऑन द स्पॉट. आमच्या दोळ्या मुखार घडटात घडिता जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक राखला आनी सांबाळला. आमी ताका वळखल्यान देखून, आमी ताका सतमानतान देखून, आमी ताजो मोग करतान देखून, आमी ताजी सेवा करतान देखून, आमी ताजी स्तुती करतान देखून, आमी ताका परगट करतान देखून, आमी ताका वळखल्यान देखून. ही तुज्या म्हणजे आमच्या मतीकेची आनी की चड आमी वळखता सतमानता आनी ताची स्तुती करता, सेवा करता, आनी की चड आनी चड वेळ ताका आमी दिता जाल्यार आनी की चड आनी चड आमकां कृपा दिता की ना, सकत दिता की ना, बॉल दिता की ना, सांगात दिता की ना, राखता की ना, सांबाळता की ना. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. तुम्ही वेळ मेळटा ना पुराय संवसारीक कामां करूंक वचनाकात. काही कांबळान बसा ताळये पेटोवन गावया म्हूण गाया, नाजाल्यार काही येता टी हार्ट ना म्हूण गाया, नाजाल्यार कितें काही बट्टू तुमच्या खंयच्या भाशेन जाल्यार बट्टू गा मस्त नमनेर पिशे म्हणटलें पिशे म्हणूंक सांग. आतां कितें म्हणालो दावीद, म्हज्या देवा मुखार आसलें खाण नांव नासोंक ती वळ वासत मी काल्या म्हणटा 21वी वळ ती आतां वाचली तुवें. म्हज्या देवा मुखार हांव आनी की म्हाका कोण एक लज मांडो आपणाक सविंगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकाच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक सविंगो करून नासून आज कसलो मान जडलो. पूण दाविदान मिकालाक जाप दिली. आतां एका दाविदान मिकालाक ताच्या वयलेक जाप दिली, सावलाच्या दुवेक, ज्या सर्वेस्परान तुज्या बापायक आनी तुज्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विंचलो आनी सर्वेस्पराचे पर जे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो. सर्वेस्परा मुखार नासलो आनी हाचे प्रसड हांव म्हाकाच हलको करतलो. सर्वेस्परा खातीर हाचे प्रसड हांव म्हाका हल्क करतलो. तुज्या दोळ्या मुखार हांव नीच जातलो. तुज्या दोळ्या मुखार हांव नीच जातलो. हांगा सर्वेस्परा खातीर दावीद नासता. हाच्या शुभ वर्तमानान मागीर तुमी आयकतल्यात हेरोदियासाची धूव राया खातीर नासता आनी रायाची शाबासकी जोडटा.
आणि सरस्परा खातीर ना सोंक आनी की हल्क करना सोंक दावीद तयार आसा आनी संवसारी मनीस शाबासकी जोडच्या खातीर राया मुखार दनिया मुखार आनी कोण म्हणटात आपोवणे मेळिल्ल्या सर सैऱ्या मुखार नासोन संवसारी मान आपणाक सोदता मागीर तुमकां आयको मेळटलें तुझ्या सरस्परा मुखार लज जानाका नासोंक लज जानाका गायन करून केलं जानाका ताची स्तुती करून केलं जानाका उबे रावन मागणें करून केलं जानाका हांगा अवकाश मेळटाना हर एकल्यानी म्हज्या सोम्या खातीर ओ भाऊ पळय काल येयल्लो ताजे पयलीं आदल्या हप्त्यांत बाबा एंड्रू सांगाताने येयल्लो तो भाऊ पिटर लुईस ब्रह्मावर्तान काल विंगड येयला आनी काल सांजेर ताणें म्हाका मेसेज गेल्या फादर हे आतां दुसऱ्या फावटी येवचें आज हांव एकलोंत आयलो अशें विनवणी करतलें सांगाता मेळोन हांवें विनवणी करतना कशें मागचें म्हणलें म्हाका कळटा मात्र न्ही उबें रावन मागोवंक गेलें धैर्य मेळटा म्हणून ताणें म्हाका मेसेज गेल्या मोग केल्ल्यांक धैर्य मेळाचें म्हणना कोणाचो तुमी मोग केल्या खरोच तुमी मोग केल्यार भियान भियान मोग करतात की धैर्यान मोग करतात तुमी खरोच जसो मोग केला जाल्यार भिवूंक आसाय धैर्यान सांगायचे वय जेजू तुजो हांव मोग करता काल एक ल्हानशें एक रिल्स म्हाका धाडलां तिका डिमेन्शिया त्या म्हातारेक डिमेन्शिया म्हाका कोत्ता तुमकां उडासना काल कितें केल्लें डोंट नो मॉर्निंग वॉट ब्रेकफास्ट डोंट नो हू इज विथ यू नो हू इज युअर सन डोंट नो मागीर ताणें विचारतलें पळय हिका बरो खंयची उडासना खंयचे जीजस यू नो तो दिसता जीजस यू नो आय नो माय जीजस म्हणटा इज विथ मी म्हणटा ही वील टेक मी म्हणटा उरलें बरें खंयची उडासना हिका जेजू म्हजो म्हणचो जेजू म्हजें तें आसा म्हणून म्हज्या काळजांत तो रावला म्हणून तो म्हाका आपोवन व्हरता म्हणून हें सगळें पटापट पटापट जाप दिता कशी विसराल्या पळय संवसाराक कशी लबदाल्या चिटकाल्या पळय सोम्याक कोणाक जाय जाल्यार फॉरवर्ड करता तुमी तेदा समजतलें तुमकां म्हातारी माय संवसाराचें कितें केल्लें तिका उडासना कितें जेवलें उडासना कोण सांगता आसा म्हण उडासना कितले प्रायम कांय उडासना पूण जेजू कोण बरें उडास आसा तो म्हज्या सांगता आसा म्हज्या काळजांत आसा तो म्हाका राखता तो म्हाका सांबाळटा तो म्हाका व्हरता ते आयकताना तुमकां एक जीव बराचे बाबा पळय पळयान गे दावीद असो आसलो सरस्पर आसवे देखून मुखार कितें जाता आपल्या सर कार्यांनी ताणें पवित्र आनी महोन्नत देवाची महिमा परगट करून ताका अर्घां दिली हर एकाक ताणें महोन्नताची महिमा परगट केली हर एकांत जावं परत ताणें फाताक आदारलें ती चूक आदारन ताणें काकळो जोडिल्ल्या उपरांत त्या गडयेतान संपूर्ण तरान तो सरस्पर समर्पीत जालो संपूर्ण तरान देखून ताणें एका जाग्यार म्हळां न्ही कीर्तन 51 आनी वोल्ड 10 तावन साम 51 वर्स 10 तावन तुवें दिल्लें एक नवें काळीज म्हाका दी आनी एक नवो आत्मो म्हजे थंय घाल म्हणून एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर नवो मात्र न्ही थीर आत्मो सदां काळ म्हजे आसचो रावचो आत्मो म्हाका दी तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका तुझे मुखार न्हू म्हाका काडून भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका वळ्यानी हाका म्हणटात सरस्वच्या हजारपणांत आसचें तूं खंय आसल्या रे पवित्र आत्मो तुजें तें आसा म्हणटा तूं ताज्या हजारपणांत आसा ताज्या एकवटांत आसा ताज्या मोगांत आसा ताज्या उजवाडांत आसाय ताज्या शांतींत आसाय ताज्या जानव्यांत आसाय ताज्या काकुळतींत आसाय ताज्या कुरपेंत आसाय हो म्हजो अनुभव तुमी चिंता काल्यांगा उबे रावन उलयतना मात्र हो म्हजो अनुभव ना अरे घडी हो म्हजो अनुभव दाविदा बरीच ह्या सावला बरीच सावलान कितें म्हळें तिमोथीचें दुसरें पत्र 4:17 आनी 18 17-18 2 Timothy chapter 4:17-18 पूण सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मरिपात सुवार्थ परगट संपूर्ण थरान परगट जाली अशें शिवाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो कोणाक धन रावला तो पावलो कोणाक धन रावला दावीद कोणाक धन रावल्लो तुवें आनी हांवें आमी कोणाक धन रावचे
तितलेंच जैत तुजें जीक तुजी जिवीत तुजें आनी पाठीवन मुखार वास मधुर गितां गावंक ताणें वेदी मुखार गायकांक रावयले. ताणें एकल्यानच न्ही म्हज्या एकल्या वरी मात सरस्वतीची स्तुती जायचे महिमा जायचे न्ही बदलाक ताच्या पदवेकाल ताच्या अधिकाराकाल ताच्या मुखेलपणाकाल ताच्या फुडारपणाकाल कितें जायचे मधुर मधुर गायना करूंक मधुर गितां गावंक ताणें वेदी मुखार गायकांक रावयले. देखून तांकां गायनां जातात गितां जातात वाजंत्रां वाजतात. थोडे खाली थोडे कडेन हांवें पळोवन आसा ना तूं युट्यूबार खाली शो मात बाबा म्हाजो म्युजिकाचो जो आवाज एकदम विपरीत आनी ते इलेक्ट्रीक गिटारांनी पळय पण हांगा तशें गे पळय न्ही गे आमच्या भावा जिल्सनाक आमकां दिलो दोनी बरें ते हातूं किबोर्डांत जाय जाल्लें पुराय हातूं आसात न्ही गे पुऱ्या वाजंत्रांत हातूं आसात शनिवाराचें भाव रोशन येवन सांगात दिताना आमकां किरकिरी जाता की सांगा गायन करून बरें जाता की ना ती वाजंत्रांत ना म्हणजे ना एक दीस ताका ताच्या बापल्याच्या मरणा वचूंक पडलें वय आमकां इल्ले त्रास जाले की ना कशें जालें की ना हांगा म्हणून हांव तो विनोदच्या मागण्यांत आनी कितें कशें जातात थोडे अशे वयर ते ताळ्या काडटात की मागीर उरल्यांक म्हणूंक जायना थोडे एकदम सकयल काडटात म्हणूंकच जायना आनी एका तो गायनांत त्या अर्द्या वरांत कांय कितले पुटी आमचे पुरे बदलता ताळेय बदलता स्केली बदलता टेम्पो बदलता पुरे बदलता आतां तुमकां सांगतना बेजार जावं पुरो पूण हांगा पळय देखून ते विनोदच्या मागण्या वेळार कोणाक तिके ताळो आसा कोणाक इल्ली संगीताची कितें ज्ञान आसा तांकां तिके सुरू करूंक दिया चलोवन व्हरतले चलोवन व्हरा पूण गायनां सुरू करूंक पळय तुमचे सांगाता कोणी आसा जाल्यार एक देवान दिल्लें देणें आसा गायन करचें देणें आसा संगीताचें इल्लें देणें आसा म्हळ्यार सगळां की कशें एकाच ताळ्यान गायन करूंक समाजांचे बरी चलोवन व्हरूंक कोणाक देणें आसा जाल्यार तांकां तिके अवकाश करून दिया सुरू करूंक बेजार करनाका तेदा कितें जाता एका ताळ्याचें जाता मधुर ताळ्यान आमचें एक ताळें मधुर ताळ्यान गावुया बँड वाजोन गावुया मधुर ताळ्यान गावुया बँड वाजोन गावुया हांसून हांसून गावुया नाचून नाचून गावुया हांसून हांसून गावुया नाचून हांवें सुरू केल्ल्या ताळ्यांत बरें कर म्हळें तुमी ताळे वयतत तूं वेगा म्हणटात वेगा म्हळ्यार टेम्पो म्हणचे आमी टेम्पो म्हळ्यार न्ही 407 न्ही ताळा श्रुती म्हणचे कशें पळय सगळ्यांनी खंय तुमकां दुसरें आयकूंक मेळ्ळें तशें कितें करतालो तो दावीद मधुर गितां गावंक ताणें वेदी मुखार गायकांक रावयले. खंय न्ही साबेंत न्ही वेदी मुखार सरस्वतीच्या वेदी मुखार खंय सरी गायनां गावचें तें ताल्यांत न्ही सोम्या खातीर गायनां गायतात तें ताल्यांत तें एक देणें उत्सवांक ताणें सोबाय दिली. उत्सव न्ही आमचे संवसारी उत्सव फेस्तांचे पळय तुमी घट्ट खावन पिवन पोरेका भयणीन मागलें उक्त्यान मागलें रातीच्या कार्याक गेलो खंय भाव आनी कोटा मन भियोन पियोन पियोन थंय वट्राशी इतलें मान वगडायलो खंय आतां पोरे तें कितें तो सगळो मॅसेज वायरल जाला खंय तसले दाबाज तुका आनी म्हाका आमकां नाकात हे दाबाज कले हांगा पळय आमच्या वर्सांत 4 पुटी आमी सांगाता मेळटा सप्टेंबरांत कुटुंबाचें फेस्त डिसेंबरांत अर्गां फेस्त आनी पवित्र हप्त्यांत भगवंत हातूं पवित्रपणाचें फेस्त आनी पेंटेकोस्ताच्या परबे वेळार पवित्र आत्म्याचें फेस्त ते दाबाजीक ताणें केले वर्स मदले पवित्र काळ दाबाजीक केले. देखून आमी पळया हांगासर आमकांय एकच सारकें गे पळय एक एक दाखोवन दिता पळय न्ही आतां आमी देवाचें उतर वाचतना आनी नियाळ करतना आमकां एक एक वाटो उक्त्यो जातात पळया सोनवाराचे आमकां सगळ्यो दीस नॉन स्टॉप पळय न्ही एक वाट आमकां उक्ती जाली थंय मिनवणेची वाट आमकां उक्ती जाली वय मंगळार सांगाता मेळोन मागची वाट आमकां उक्ती जाली पर आमी थंय हांगा बाबा वळटीकर डायनाकर कल्लापू उण्यार आमी कितले 30 जाणां आसल्या आनी हांगा रेत्री घेवची न्हय आसतना थंयचीच कुटुंबाची सुमार जाणां आनी एकल्याची मागण्याची साक्ष आयकताना हर एकल्याक बाबा आमकां ती 2 वरां 2 मिनटां जाल्ल्या बरी जाल्यांत ते आनी एकली म्हयने आयिल्ली ती हांगा रिती येवची आमच्या आतां नवें घर जाता फादर ताजे उपरांत ते आमकां शंतेक जाय हांवें सांगलें तुमगेर तें नवें घर जाल्या उपरांत 1 वर 2 वरांनी भरती 3 वरां म्हूण पयलें सांगलां ताका कितली पयले 3 वरां आनी जायते पुट्याच्या पयलें सांगिल्लें आसा खंय पळय बुन्याद फातर घालूंक म्हाका आपयता हांवें सांगलें बुन्याद फातर घालून तुमचें घर उक्तावण जाता ताजे उपरांत तुमी विसरातात ना घराचें उक्तावण जाल्ल्या उपरांत त्या घरांत आमी सांगाता मेळाचे देवाक अर्गां दिवंक म्हणून जायते सांगलां पूण बारी अप्रूप कोणी हांगा उडास दोन आपोवचें पण आमच्या भावा मॅक्सिमान ब्रह्मावर ताजें घर उक्तावण जाल्ल्या उपरांत आमकां आपयलें आमी सुमार 30+ आनी 60 जाणां आशिल्ल्या हें गरजेचें भाव म्हण न्हू
कार्य जालें वयस मेलो न्ही आमचें खंयचें ल्हान कार्य जालें सांगाता मेळून सगळ्यांक आपण आयलें म्हणी थोड्या म्हणी आपोवन थंय अर्गां दिया बांय कोंडली उदक मेळ्ळें थंय तर रावन इल्लें अर्गां दिया कितें तुमी मागलें हांव बरो जावन घरा येयलो ताका सांगाता घेवन अर्गां दिया दावीद तेंच करतालो आनी सरेस्पराच्या नांवाची स्तुती गावंक लायली आनी साकाळी फुडें तावन पवित्र स्नान घाज अशें केलें. सकाळीं तावन आतां हें पळय तुमी तुमची जावं पयले बट आयकतात आमचें डिवायन टावर उक्तावण जाल्लें तुमी जाणात की डिसेंबरच्या 1 तारखेर 2018 इस्वेंत 2018 डिसेंबर 1 तारखेर उक्तावण जालें त्या दिसा तावन ह्या दिसा पर्यंत डिवायन टावरांत सकाळीं तावन सांज पर्यंत तें उठल्या तक्षण थंयसर गायनां जावनूच आसात. सकाळीं 6 वरां पयलीं आमी तीं गायनां घालता आनी बंद करची 6 वरां उपरांत हें आज म्हज्या उडासा घेता ते म्हाका ते जाळ म्हज्या मतीन देवान घाला सगळ्या टावरांत कोणी येवं दीत वचून दीत ते गायन जावनूच आसतलें कारण नाटल्यार तक्षण आमचें तें ऑटोमॅटीक तें जनरेटर ऑन जाता आनी ताचे पयलीं आमची आसात म्हूण इन्वर्टर आसात म्हूण तें म्युजीक स्टॉप जायना कशें हांगा पळय देवाच्या उतर दितना करंट गेल्यार हांगा आमी इन्वर्टर घाला हांगा स्टॉप जायना तशें पळया तुमच्या घरा भितर असलो काळोख धांवता की ना गे पळया तुमची पिडा धांवता की ना गे पळया दुस्मान लागीं देव सोडटा की खंडीत सोडचो ना. आज आमकां एक वाटो उक्त्यो जातात तुमच्यो वाटो म्हूण चिंतून स्विकार करा. कशें चलतलें सकाळीं फुडें तावन आनी सकाळी फुडें तावन पवित्र स्थान घाज अशें केलें. उठल्या तक्षण घाला तुमी पवित्र स्थान तुमी बिडारकडच्या घरांत वाजोवन दीत कांतारा गाजाशें केलें आनी सरेस्परान तांची पातकां बक्षिलीं आनी ताची पदवी सदां खाल पर्यंत वाडयली. आनी अशें घासतना तुका घरा भितर आसतना तुका लढाय करूंक झगडें करूंक राग करूंक तुका अवकाश मेळना तुमकां पातां करूंकच अवकाश मेळना. एक चिंतून पळया वैगिनी हें कांतारा नाचताल्या वेळार ल्हान ल्हान संगती तुमी राग करतात झगडें करतात लढाय करतात दुरसातात एकांतार गाजोवंत आसतना ती उतर ती तुमी तुमचे गमन दितना तुमी हांगसर तुमचो रागी तण जाता तुमची उतरांय तण जाता म्हणल्यार सगळें सण तण जाता वाटो उक्त्यो जाता तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकतना आनी कितें जाता ताणें ताका रायपणाचो सल्लो दिलो आनी इस्रायलांत महिमेवंत सिंहासन दिलें. हय महिमेवंत सिंहासन दाविदाक दिल्लें सिंहासन 40 वर्सांचो सिंहासनाचेर आसलो जैत्यवान जावन आसलो हर एका झुजांत तो जिखोन आसलो इस्रायल प्रजेक शांती समाधानान तो चलयतालो. त्या काळार ताच्या कितें म्हणटात त्या 40 वर्सांच्या त्या अवधेंत इस्रायलांत शांती आसली. पळया न्ही दाविदाक हांगा कशें आमी आतां वळखल्या आतां आयच्या शुभ वर्तमानांत आनी एकलो राय आसा संवसारी राय आसा अहंकारी राय आसा ह्या संवसाराक चिटकाल्लो आशिल्लो राय आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 आनी वळ 14-29 वयर कितें म्हणलां हेरोद आनी जेजू. आतां थंय आयकलें तुमी दाविदा विशयांत आनी जेजू खंयच्या संततीचो वडोल तुमी आयकलें खंयच्या वंशावळीचो ती वळ परत्यान वाचता जाल तुमकां हांगा हेरोदाक आनी जेजूक आतां मुखार दवरला न्ही दाविदाक आनी हेरोदाक जेजू क्रिस्ताची वंशावळ जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही तो पूत दाविदाचो वंशावळ. आतां वो पूत म्हणटा संवसारी पूत न्ही कुडीक संबंध न्ही वो स्पिरिच्युअल कितें म्हणटात वंशावळ म्हळ्यार वंशावळ म्हळ्यार कितें जनरेशन स्पिरिच्युअल जनरेशन. आतां हांगा आसा आमचो वंशाव आमचें स्पिरिच्युअल युनियन वन इन क्रायस्ट आमी रक्त मांसावरी भाव न्ही आमी आत्म्यावरी भाव भयणी आमी आत्म्यावरी देवाची भुरगीं हें आसा 12 जाणांक समजना. आत्म एकवटायता न्ही आमचो संवसारी संबंद म्हजो काजीन आनी म्हजो काले माम म्हजी मावशी हें पळय संवसारी हें हेरोदा संबंद जाल्लें ना क्रिस्ती भाव क्रिस्ती भयण दाविदा संबंद जाल्लें. आज कोणाक तुमी लेखता जाल्यार संवसारी हाजेर लेखार पळयनाकात आत्मीक रितीन पळया. देखून हांगा विनवणे वेळा आत्मीक बापाय आत्मीक भाव आत्मीक भयणी खाली आत्मीक बापाय आनी भावा विशयान मात्र तुमी उलयनाकात आत्मीक भावा मात्र न्ही जायत्या आत्मीक भावा भयणीक आत्मीक कुटाम दिला आमकां आत्मीक भुरगीं दिल्यांत. देखून परत थंय आमच्या वळटराकर आमी मागणी करतना ह्या भावाक तुमी आमचो भाव जावन दिल्ल्या खातीर ह्या भयणीक आमची भयण जावन दिल्या तांच्या भुरग्यांक आमची भुरगीं जावन दिल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिली.
कशें ती तांकां भुरगीं दोगां तशें आमकां ती आत्मीक भुरगीं आत्मीक जल्म दिला. हाज्या पयलीं आयकोना तुमी कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 4 आनी 15 क्रिस्तांत जायते शिक्षक तुमकां आसूं पुरो पूण क्रिस्तांत जल्म दिल्लो बापोय हांव म्हणटा पावल ऐका तुमकां क्रिस्तांतय हजारांनी शिक्षक आसतीत तरी तुमकां बापोय म्हणलो एकलोच हांवूच तो हांवूच तुमकां सुवार्ता परगट करन सुवार्ता परगट करन क्रिस्तांतय तुमकां जल्म दिल्लो क्रिस्तांतय जल्म दिल्लो. आजुनी म्हाका जायत्यांनी मेसेज घाल्ली आसा फादर जेजूची खरी वळख दिवन क्रिस्तांत जल्म दिल्ले तुमी आमचे म्हणजे आत्मीक बापाय म्हण 6 जाणांनी म्हाका मेसेज घाल्ली आसा. परच्या पोर त्या भयणीन त्या बाळान आमच्या लिवियांनी म्हाका तीच मेसेज घाल्या आसा म्हज्यार ती मेसेज. बॉम्बे थावन ते कुटामंगा हांगा येताले धांवन येताले म्हयने एक पट्टी धांवन येताले. मागीर आमच्या स्टाफान काम करताले त्या मारिया म्हणलें ताणें तीच मेसेज घाल्या आमकां सुवार्ता दिवन क्रिस्ताची खरी वळख दिल्ले बापय तुमी म्हणून. हांगा सांपावल तेन्ना सांगता न्ही संवसारी बापय ऐका कळून तुमकां क्रिस्तांतय हजारांनी शिक्षक आसतीत हजारांनी शिक्षक आसतीत तरी तुमकां बापय म्हणलो एकलोच हांवूच तो तुमकां सुवार्ता परगट करन क्रिस्तांतय तुमकां जल्म दिल्लो. आतां हांव सुवार्ता परगट करून क्रिस्तांतय जल्म तुमकां दिला. ह्या भावांनी तित्त सुवार्ता परगट करून क्रिस्तांतय तुमकां जल्म दिवन आमी क्रिस्ताच्या कुटुंबाचे. हाजे पयलीं सांगला न्ही एफेसकारां पहिल्या पत्रांत 5:30 एफिशियन्स चॅप्टर 5:30 कितें म्हणटा आमी क्रिस्ताच्या आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या भावांनी आमकां देवाचे उतार दिवन ते आमकां कितें करतात क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे करतात आनी आमी जाता हांव क्रिस्ता सवय एक वन इन क्रायस्ट. हर एकल्याक ह्या दिश्टीन पळया भावा भयणी सांगाता अर्गां देता उपकार बाजू हांव बावोरता आयलायात म्हजे थंय आवल्लास वैभव तुजो. देखून हांगा मागण्यांत मात्र आमच्या कुटुंबाच्या जेवणांत कशें आमी भागीदार जाता आमकां पळया न्ही कशें एक कुटुंब कळटा बऱ्यांतले न्ही आमचे भाव भयण ताचें उदारपण संवसारी रितीन त्या संवसारांत नाका जाल्यार करशी नासतना हांगा आमच्या देवाच्या एकवटांत देवच्या एकवटांत असल्या भाव भयणी समेत तांचो संतोश तांचें समाधान तांचो मोग वांटून घेतात खंयसरी ना हें. ह्या खातीर ह्या हेरोदा बरी आमकां नाका. आतां मासक वचून काड वेगी इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यान गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोद रायाच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटाले स्नान जाता जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला देखूनच असर्य करचो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटाले आनी थोडे तो एक प्रवादी आदल्या काळाच्या प्रवाद्या बरी एकलो म्हणटाले. पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापल्लो जुवांव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणटालो. आतां जेजून केल्ली ताच्या दोळ्या मुखार आसा जेजू अजापा विस्मित असर्या पुराय मात्र शिकोवन सगळें आयकता जाल्यार ह्या संवसारी मनशाक हंकार्याक जेजूची वळख जायना. तो कोणाक सरी करता जेजूक कोणाक सरी करता बा आमी हांगात तुवें आनी हांवें जाणा जाय जेजूक आमी कोणाक सरी करूंक जायना आनी कोणाक जेजूक सरी करूंक जायना. जुवां बाबतींत जेजू एकच म्हणूंक जायना. पूण हांगा हेरोद कितें म्हणटा जेजू कोणाक सरी करता हांवें शीस कापल्लो जुवां म्हणून आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला. ताच्या पयलें तो एलिया म्हणून आनी प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणून. पळया न्ही आज जेजूची वळख नासली अशेंच करतात पूण जेजूची वळख आसले संपूर्ण तरान जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो देव जेजू म्हजो सोडवंदार संपूर्ण तरान. ते संवसारी मनीस हेरोद संवसारी मनीस ताका देवाची वळख ना. दावीद देवाचो मनीस संवसारी मनशाक पळया न्ही गे ताचो हंकार पळया. देखून तो उपरांत कितें जाता तुमी गे आयकले वय मू ताज्या जल्मा दिसा तो सगळ्यांक कितें ती वळवास 21 वळेंत क्रमेन हेरोदियसाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्म दिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. कसलो दाबाजो व्हडलो दाविदाचो दाबाजो कसो आशिल्लो सगळींचो दाबाजो वय मग हांगा हेरोदीसचो संवसारी दाबाजो कोणाक आपयता तो. देखून आज हांगा आसलेल्या सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार तुमी सारकी तुमची विसवण करूंक आसा.
हेरोदा बरी ह्या संवसारी दाबाजांनी, हेरोदा बरी ह्या संवसारी कार्यक्रमांनी ह्या संवसारी मनशांक देवाक वळखनातल्या मनशांक आपोवन पळय हें पेस्तां परबो करतल्या सांगाता तुमचो संबंध की ह्या दाविदा बरी सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर तो दाबा जो करतलो त्या दाबाजान तुमी मेतर जावंक तुमी पळय जे म्हणल्यार तुमच्या हातांत आसा. विंसवना सांगा भाव भयणीनो. देखून आज हेरोदी विशयान सांगलां कुळवारांक आपयलें आनी कोणाक सैऱ्यांक आपयलें आनी कोणाक आपयलें आपल्या मंत्रींक मंत्रींक. सेनाधिपतींक आणि घालिल्यांतले व्हड कुळवारांक एक जवान केलें. हे भायले दाबाचे अशेंच जातात. भायर जावचे दाबाचे रिसॉर्टान जावचे आनी खंय रातीन जावचे आनी खंय मैदानार जावचे ते पळय अशेंच जातात. व्हडलो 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 व्हडले ग्रेस्तांक आपयतात, सेनाधिपती म्हणून पदवेदारांक आपयतात, गव्हर्मेंट ऑफिसरांक आपयतात, अन्य जातीच्यांक आपयतात, इश्ट म्हणून आपयतात, बिझनेसमॅन म्हणून आपयतात. देवाच्या मनशांनी केदींक तसल्यांत भाग घेवचो न्ही. भाग घेता जाल्यार कितें जातालें हांगा पळया न्ही ते मनीस कितें विचारतात तातूंत भागीदार जाल्ले मनीस ती सालोम कोण ती हाजी हेरोदियासाची धूव येता नासता आनी रायाक बरें दिसता आनी राय कितें म्हणटा मुखार ऐका. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची जेवणा सालांत येवन नासली. हेरोदीक आणि ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. संवसारी मनशाक मात मानवाता. हांगा कोणाक मानवाल्लो? दावीद कोणाक मानवाल्लो? या पाऊल कोणा मानवालो? मागीर पाटी गालातकारां पयल्या पत्रांत वचोर 1:10 गलेशियन चॅप्टर 1:10. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळय तसो तुमकां दिसता? मनशांक की देवाक? हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. पळया न्ही हांगा हेरोद्राय कोणाक मानवंक सोदता? ताज्या मनशांक, सेनाधिपतींक, सैर्यांक, मात न्ही बायलेक आनी आपल्या दोन घेतलेल्या बायलेच्या दुवेक. पळय मुखली वळ कितें म्हणटा आनी फर्मान सैत्य कर तो म्हणालो कितेंय तूं मागशी जाल्यार म्हज्या राज्याचो अर्ध वांटो मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. पळया न्ही फर्मान सैत करता तितली मेसवाली ताका. मुगांबो खुश आहा म्हणल्या बरी. हांगा हेरोद खुश आहा. संवसारी मनीस तूं एक पार्टी करतना खुश आहा. तुवें तांकां जेवणाक आपयल्यार संवसारी मनीस खुश आहा. तांकां मागण्याक आपयल्यार बुश पुस टुस. थोडे मनीस असल्या संदर्भांनी सगळे रात जाल्यार बसतात. मागण्यान तांकां 5 मिनटां बसूंक जायना. पूण आमकां उलटा हांगा सकाळीं 8 ते 4 म्हणसर आमी बसता पूण खंय भायर हाका गेल्यार आमच्या बसूंक जायना. तुमकांच गुत्ता आसा न्ही तुमी आपल्या देवटी मिसा गेल्यार दाळ्यापटी जाता गे म्हणून कितले फावटी वॉच पळयता. हांगा कोणी वॉच पळयलें पळयना. बोशे वॉच बांदिनात गे म्हणून तुमी हांगा हांवें येदो पळय कितल्या वर्सां हांव देवाचें वता दिवन आसा. म्हाका एकलोय जळकोंक ना वॉच पळयतलो हाजी केदाळ काबार जाता कोण ना म्हूण चिंतून बसयल्ले. फरक पळया भाव भयणीनो. दाविदाक पुरासन नातल्ली तितून पळय सगळो दीस उडोवन आयकल न्ही दिसाक 7 फावटी तो कितें करतालो? स्तुती करतालो. आनी वो माझा मारूंक कितले फावटी तयार आसा. नासले आनी तिणें वचून कितें विचारलें? तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली स्नान जाता जुवांवचें शीस विचार. पळया न्ही संवसारी मनशाक एक देवत मनीस एक अडकळ. ह्या वायट आदारतल्यांक बरें आदारतले एक अडकळ. काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड एक तुमी जाणात. काळोखाची कामां करतल्यांक उजवाड आसल्यार अडकल. देखून पयलीं तांणी हें करचें कितें म्हणटात फ्यूज काडचो. पळया न्ही देखून आमी काळोखाचे न्ही. हेरोदियास आनी ताची धूव आनी ताचे पोराय आपयले सक्कळ सैरे काळोखा संबंद जाल्ले. पूण आमी उजवाडाचीं भुरगीं. देखून उजवाडाक आमी साक्ष दिवंक आसा. आनी दावीद उजवाडांत आसलो, पावल उजवाडांत आसलो, देवाक वळखतालीं सक्कड उजवाडांत आसलीं. देखून तूं खरेंच देवाक वळखलां तर आसता त्या उजवाडांत आसूंक मात्र न्ही उजवाडाचीं कामां करूंक त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक आमी कृपा मागया. तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां एक फावटी दवरून दी पवित्र आत्म्याद्वारे. मात्र न्ही केदींच ह्या संवसारा फाटीं वचना अशें सदांच सुम्याच्या एकवटांत रावन ताजी महिमा पळोवंक मात्र न्ही ताणें आमकां दिल्या देण्या मुखार ताजी सेवा करूंक तो आमकां कृपा दिवनी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.